रिन्यू करूंक ना म्हणटा कोणी आतां पयलीं कशें जालें की आशिश शिरोडकर अध्यक्ष आसतना आमी मातशे एग्रेसीव गेले म्हणजे हे करून म्हणजे म्युन्सिपाल्टीक करून मातशे हे करून मागीर दुसरे अध्यक्ष गेले तेन्ना आमी मातशे स्लो गेले पण कशें जालां आयच्या हितून आमच्या वेपाऱ्यांचे न्हू कामां म्हणटा ती जायना म्युन्सिपाल्टी करतून म्युन्सिपाल्टी करतून आमकां पॉझिटीव हे कांयच मेळना सो आतां आमी अशें ठरयलां की आमी हे कशें आमची कमिटी जरी ही आतां लोकांनी आमकां निवडून दिली जाल्यार ह्यो आमचो मार्केट सामको व्हडलो आसा आनी हे आमकां 10 जाणांक न्हू आमी 10 जाण ते हे करून म्युन्सिपाल्टी कडेन हे करूं शकना सो आमचे सगळे म्हाजे एज अ प्रेसिडंट सगळे आमच्या वेपार बंधूं कडेन एक अपील आसा की तेंच्यांनी प्रत्येक एका सपोज एक लायन आसा कितक्या हेजी एक 14 शॉपांची एक लायन आसा एक 15 हेजी आसा जाल्यार त्या लायनीचो प्रत्येक एक वेपाऱ्यांनी आमच्या कमिटीक आनी सब कमिटी म्हणून जॉयन जातले म्हणजे हांव परत तेंच्या कडेन मार्केटान भोंवोन परत हे करून आमची परत आनी एक मिटींग जातली तेन्ना हांव मागीर म्हाजे आनीक विचार मांडटलो आनी त्या प्रमाणे आमी आनीक सब कमिटी करून म्हणजे आतां आमी 10 आसा सो आनीक लोकांक एड करून जे आमचे विशय जे म्युन्सिपाल्टी कडेन मांडूंक जाय पळय ते मागीर आमकां आनीक मातशे बऱ्या तरेन आमकां मांडूंक मेळटले पळारी बाब तुम्ही आता म्हणटात पळय ह्या तुमची कामां जायना म्युन्सिपाल्टी तुमकां सपोर्ट करिना आनी एकोटेन तुमी म्हणटात की आनीकूय तुमी सब कमिटी जर सपोज जर तुमचीच आतां आसा अस्तित्वान तेंची कामां जायना तर बाकीचे सगळे घेवन कशें कितें जाता आनी नेमकी कितें कारण आसा की म्युन्सिपाल्टी तुमचे कामां करिना खंय कमी पडले तुमी कमी पडले आजी माजी नगराध्यक्ष आसात त्यो कमी पडलो कितें नेमकें जालां ना कशें आसा न्ही म्युन्सिपाल्टीचें मेन म्हणजे कशें आसा आतां चेअरपर्सन आतां अपॉयंट जालो न्ही तो फक्त तेंच्यांनी ते वांटून घालतात आमकां फूल चेअरपर्सन मेळना परत सीओ म्हणटा पळय तो आमकां फूल मेळना म्हणजे तो एडिशनल कितें ते चार्ज घेवन आसता बरोबर अशें मग आमी जेन्ना आमचो प्रश्न मांडटा पळय एक सीपी येता तिका आमी सगळें शिकयता बाबा हे अशें तशें तशें अशें ती शिकली न्हू तितके म्हणत सीपी चेंज जाता म्हणजे आमकां कशें जाय आमकां एक्चुअली आमी आतां डिमांड करून सगळें म्हणजे म्हापशेकारांनी की आमकां सीपी ही 5 वर्सां खातीर जाय म्हणून कित्याक आतां आमचो टायमूय वेस्ट जाता आमी वेपारी आमी धंदो करतले काय आता परत आमचे बारीक प्रश्न लागून आमकां 8-8 दिसांनी म्युन्सिपाल्टीन वयचें पडटा नेमके खंयचे प्रश्न उरला तुमचे ट्रेड लायसन आमचे हरशीं म्हणून आतां ट्रेड लायसन आमी इतकी वर्सां आमी धंदो करता आजोबा जालो आतां वडील जाले आमचे आमी आतां 3rd जनरेशन तांकां खबर आसा कोण कितें धंदो करता कितें करता सगळो डेटा तेंचे कडेन आसा तरी लायसन दिवपाक कितें जाला रिन्यू करपाक लायटन डायरेक्ट आमी वचून ती रिसीट भरली की ते फी हा अमावंट भरलो रिसीव करूंक जाय न्हू ते तितूनय अडचण करता बारीक कामां तुम्ही कितपत पाठपुरवठा केलोय तो आमी वयता न्ही आतां तेच म्हणटा आमी हे करून आमी आमच्या तरेन आमी वयता आतां पयलींची आमची कमिटी आसली पळय तेंच्यांनी पासून अध्यक्षान आपल्या कडेन आमी सगळे मर्चंट ब्रदर तेंच्यांनी आपल्या तरेन केले काम केले पण तेंच्यांनी प्रतिसाद दिवंक ना न्हू आतां पळय आतां आमची न्यू कमिटी येयली लोक आमकां कितें म्हणटा अरे कितें रे तुमचो बाजार म्हणटा रस्ते पसून सारके ना मरे म्हणटा तुमचे सगळ्या गांवांनी म्हणटा रस्ते जाले पळय आतां एज अ प्रेसिडंट म्हाकाय काय हे ना न्हू कितें फायनान्शियलान बाबा हायर रोड करता तो म्युन्सिपाल्टीन बाबा म्हाका कितें अमके म्हणजे गव्हर्मेंटान म्हाका पयशे दिल्या मार्केटाचो प्रेसिडंट म्हणून तूं बाबा तर हो पळय हे कर अशें ना ही कामां आसा ती तेंच्यांनीच करूंक जाय न्हू आमी कितें आमी फक्त तेंच्या कडेन मांडूं शकता आफ्टरवर्ड ऑथॉरिटी तेंकांच आसा न्हू लास्टाक तेंच्यांनीच काम करूंक जाय थोडे प्रश्न मांडटा आतां तुमी म्हणटा पळय कामां जायना आतां हांव आतां गेले 6 वर्सां कमिटीन आसा आमी प्रत्येक वेळा निवेदन दितात आनी आमचे प्रश्न आहा ते तेंचे कडेन मांडटात पण ते अनफॉर्च्युनेटली ते जे निवेदन दिता पळय तेजे व्हडलेशें काम कांय जायना आमकां सहकार्य मेळोंक जाय म्युन्सिपाल्टीचें जायना आतां आमचो मेन मुद्दे आसा पळय ते TBC आतां बाजारान आमच्या वेंडर आसात पळय आमचे वेपारी अधिकृत वेपारी आमी आसात पळय आमी भाडे भरता म्युन्सिपाल्टीचे सगळे टॅक्सीस भरता जे लागता पळय गव्हर्मेंटाक ते सगळे आमी भरता आनी लिगली बिजनेस करतात आतां बाजारान कोणीय येता आनी खंयसरूय बसतात जे आमी मागला की TBC करची आमी कोणाक आतां आमचे जशे पोट आसा तशे वेंडरांचे पोट आसा वेंडरांक आमी म्हणटा तांकां काडूं नाकात पण तांकां वेवस्थीत बसयात वेंडरांक आय कार्ड इश्यू करात कोणी कोणाकूय बसोवप अशें दिवप न्हू तुजे फ्री मार्केट जावंक जायना एक तेंचे एक रिस्ट्रिक्शन आसपाक जाय तो खंय बसता तेजी एरिया मार्क करून दिवप आमचे सारे मागणी आसात तेजी एरिया मार्क करून दिवची आतां पळय थोडे वेंडर इतके हायटीक लायतात जी फाटली शॉपां आसा पळय दिसत ना म्हणजे आमी अधिकृत वेपारी थोडे भाडे भरून आमचे शॉपां दिसना तो वेंडर जो डेली 50 रुपया दिता तो आनी कितें दिता तें खबर ना आमकां जो वेंडर दिता पळय तो
ताका चड प्रेफरन्स दिता म्युन्सिपालिटी असो आमचो आरोप आसा की आमचे एज अ कमिटी आमचे पयले हीत आसा आमचे वेपाऱ्यांचे हीत पळोवप नाल्यार आमचे वेपारी आमच्या फाटल्यान रावचे ना म्हणजे आमचे आमी प्रश्न मांडटाना सगळ्यात पयलीं आमी प्रेफरन्स दितले आमच्या वेपाऱ्यांक मागीर वेंडर आमकां आमी वेंडराक विरोध करिना आमचे पॉट आसा तशें तेंचे पॉट आसा आमी म्हणटा गव्हर्मेंटा कडेन जे म्युन्सिपालिटी कडेन TVC इम्प्लिमेंट करची हो पयलो प्रश्न दुसरे प्रश्न आसा आमचो जो आमचे तुमकां खबर पार्किंगाचो प्रश्न आसा तेच्या पेक्षा म्हत्वाचो प्रश्न म्हणजे आमचो जे आमचे रिन्युवल जावंक ना आमचे ट्रेड लायसन्साचे जावूच ना तेच्या पेक्षा व्हडलो विशय म्हणजे आतां आमचो एग्रीमेंट लीज एग्रीमेंटाचे रिन्युवल जावंक ना आतां 2018 लास्ट आमचे सगळ्यांचे चडशे जाणांचे लीज एग्रीमेंट सोंपला आनी तेन्ना पासून आतां आयज 25 साल उजाडला आतां 20-25 वर्सां जाली एग्रीमेंटूच करिना म्युन्सिपालिटी आमी वरान एप्लिकेशन दिता की बाबा ही आमचे लीज एग्रीमेंट रिन्यू करचे कितें तरी निमतां सांगून म्युन्सिपालिटी आमचे लीज एग्रीमेंट करिना कित्याक करिना तो तांकां आमकां आतां प्रश्न विचारचो पडटलो तर हेज्या बद्दल आनी आतां तुमकां याद आसतालें खबर ना की CM आमच्या म्हापशान येयल्ले एक आमच्या आमी एक ट्रेडर्स मीट ऑर्गनायज केल्लो त्या खातीर आमचे माननीय मुख्यमंत्री येयल्ले म्हापशेचे आमदार उपस्थित आसले तेन्ना आमच्या माजी अध्यक्षान बऱ्यापैकी तेंच्या आमचे सगळे आमी सगळे मेळून तेंच्या फुड्यान एक निवेदन दिल्लें सगळे प्रश्न मांडलेले आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान आमकां आश्वासन दिल्लें की मार्च 31sta पयलीं तुमचे सगळे प्रॉब्लम्स आसा ते सॉल्व करता पण अनफॉर्च्युनेटली ते एकूय आमची कितें मागणी आसले पळय ते जावंक ना आनी तेन्ना म्हापशेचे आमदार उपस्थित आसले म्हणजे आमी अपेक्षा केल्ली की आमदार हे आमकां त्या दृश्टीन सहकार्य करतले पण अनफॉर्च्युनेटली जावंक ना तशें हो पयलो प्रश्न दुसरे मागीर आनीक आमचे प्रश्न आसात ते आतां कस्टमर जेन्ना मार्केटान येता तांकां बरे फेसिलिटी मेळची आनी आमी वेपारी आसा तांकां बरी फेसिलिटी इतकीच आमची मागणी आसा बेजीक फेसिलिटीज टॉयलेट आतां आमचे मार्केट आसा पळय पोर्तुगीज काळांतले वर्ल्ड फेमस मार्केट ट्युरिस्ट इंडियन ट्युरिस्ट येतात तसे अख्ख्या वर्ल्डाचे ट्युरिस्ट मुद्दम मार्केट पळोवंक येता पण अनफॉर्च्युनेटली तेंचे येयले काय तेंचे जे रंग निर आसता मार्केट पळोवन पळय ते आमकां कळटा एज आमी बाजारान आसता कस्टमराचे फीडबॅक आसता पळय तो आमकां कळटा आतां इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येतात पळय ते केन्नाच आपलो कचरो रस्त्यार उडयनात ते डस्टबीन सोदतात बाजारान डस्टबीन नासता रस्ते ज्यो फातरी आसा पळय त्यो सारक्यो लावंक ना रस्त्यान खड्डे पडला कस्टमर चलतले जाल्यार तांकां बरे भशेन चलपाक मेळना पळय हे पळय तूं सांगता न्हू हे पळय तुमची समस्या आसा फ्रॉम रायट टायम फ्रॉम आशीष जेन्ना आशीष तेच्या पयलीं बाबा कारेकर आहलो तेच्यानसून सेम हे चालू आसा आनी हेच प्रत्येक निवेदनान तुमी हेच मेन्शन करता पूण आयज पर्यंत तुमचें कांयच जालें हेच्या फुडें हे जावपाक लागून तुमी कितें करतले तें सांगा आतां कितें तरी तुमकां कठोर भुमिका घेवंक जाय न्हू आतां तुमी म्हटलें पळय बरोबर आसा आमी प्रत्येक वेळा हीच निवडणी दिता आनी अनफॉर्च्युनेटली तेतून काय आमकां जाय तसो प्रतिसाद मेळना आतां एक तुमकां एग्जांपल दिता आतां रस्ते घोणके पडला पळय बाजारांतले 2 लायनी अश्यो आसात की जेंच्यांनी ते आमी वेपारी आसा पळय तेंच्यांनी स्वताच आपल्या दारान कॉन्क्रीट घालून रोड केलो ही आमच्या एक्चुअली ही म्युन्सिपालिटी खातीर लाजीरवाणी गोश्ट आसा आनी हेच्या फुडें अशेंच जातलें म्हापशां जी समस्या आहा पळय समजा म्युन्सिपालिटी काय काम करिना जाल्यार लोकूच येवन ते काम करतले आनी हे हेतून म्युन्सिपालिटीची कमीपणां दिसता आमी निवेदन दिता आमी मागणी करता आनी अशेंच चालू आसा तुमी म्हणटा ते बरोबर आसा एक प्रश्न येता इट्स ओपन टू एनीबडी आय हॅव बीन कवरिंग म्हापसा फॉर लास्ट 20 years. My observation, I see most of the business community, I wouldn't call supporters of the BJP, but they are sympathizers of the BJP. In spite of that, why is the government turning a blind eye to the issues, to the problems faced by the business community in Mapsa? Anybody can answer this. नमस्कार हांव कोंकणीनूच सांगता अनिल बाबाचो आन्सर बाजार आमचो आसा पळय 1057 शॉपां आसा भितर म्युन्सिपालिटी तेजे ओनर त्यामुळे आमकां गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट हो मागीर लागता पयलीं म्युन्सिपालिटीचो सपोर्ट लागता तुमी जर पळयलें जाल्यार हांव पयलो मुद्दो आमचो सगळ्यांचो आसा तो एग्रीमेंट रिन्यू जायना म्हणजे सीएमान सांगले 30 मार्च पर्यंत माननीय सीएमान सांगले की 30 मार्च पर्यंत फाटल्या रिन्युअल जातले म्हणून इलेक्शन आयल्यामुळे कोड ऑफ कंडक्ट आसल्यामुळे पेंडिंग दवरले आयरनी इतली की रिन्युअल सुरू केले एवरी ऑर्डिनरी मिटींग 2 महिन्यांनी जाता भितून 40 शॉपां हे 2 इन्स्टॉलमेंटान रिन्युअल केले आता प्रश्न कितें येता की 40च शॉपां कित्याक केली आता हो विषय येताना हो येता बाजार एडमिनिस्ट्रेशना कडेन येता म्हणटकूच बाकीची ही जी शॉपां आसा पळय ती केन्ना करतले म्हणजे
पळोवपाक गेलेले 1057 म्हटले पळय शॉपां ती जर आमी 3-3 वर्सांनी रिन्यू करताले जाल्यार ह्या स्पिडीन कितले अराउंड 680 शॉप्स जातले 3 वर्सांनी म्हणजे परत परत बॅकलॉगूच उरतलो. सो हे इंटेन्शन आसा पळय म्युनिसिपॅलिटीच्या ऑफिसरांचे ते रॉंग आसा. जी कितें रिन्युअल जावंक जाय शॉपां ती इमिडिएटली जावंक जाय. आनी आमी आतां ही कमिटी नवीन आमी बसून मिटींग करून लोकांक घेवन परत आतां हालचाल करची पडटली की आमचे रिन्युअल जे जावंक जाय पळय ते एक टायम फ्रेमान जावंक जाय. म्हणजे 2 म्हयन्या भितर आमचे रिन्युअल जावंक जाय. कारण वेळ पडलेल्या चेअरपर्सनाचे मिटिंगेन पयर असो आरोप प्रत्यारोप जालो की 4 काय 3 शॉपां ट्रान्सफर करपाक चेअरपर्सनाच्या नांवान खंय ना खंय एलिगेशनां जाली. पण ती 3 शॉपां पर्सनली फॅमिली रिलेटेड आसा जाल्यार ती करपाक तांकां टायम आसा. म्हणल्यार आमच्या वेपाऱ्यांचे बाकीची शॉपां हे करपाक टायम मेळना तांकां असो अर्थ जालो तो. सो आमी पर्सनली वचून फुडें एक्शन हे करता. आमी ओगी बसून रावचे ना आनी तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां जाय. कित्याक 1057 शॉप ओनर्स आसात अक्रॉस स्पॅन ऑलमोस्ट बार्देसान आमी सगळे कवर जाता म्हापशानूच न्ही. पण सगळ्या जाणां कडेन ही मेसेज पावपा खातीर आनी पब्लिका कडेन हो विशय हाडपा खातीर हो तुमचो सहकार्य जाय. आमी वेपारी एक्चुअली लोकांक खातीर कंज्युमराक खातीर एक मिडिएटर करता. आमी सगळो माल हाडून स्टॉकअप करून आमी दिता आनी लोकांक बाजारांत येवपाक खूब उमेद आसा कारण ते ऑनलायनाचोच विशयाचेर सगळेच जाण ना. पण ह्या हिशोबान कितें जाता इट इज अ इकोसिस्टम. ती इकॉनॉमी जी चलता म्हापशाची ती आमी सुरळीत व्हरूंक जाय जाल्यार आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. म्हणून हो पयलो प्रेस कॉन्फरन्स. पण आमी तुमचें म्हणणें आसलेले प्रमाणे आमी कितें करतले जाल्यार आमी जें कितें जाय तें करतले. आमी बसून घेवचे ना. आमकां खबर आसा आमी वी आर लेजिटिमेट शॉपकिपर्स. आमचो ड्यू आसा रिन्युअल करपाचो तो रिन्युअल करून घेतले. विथ रिगार्ड्स टू रोड्स आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळी कडेन हॉट मिक्सिंग किंवा पॅचवर्क जाल्ला फक्त बाजारांत जायना. आमी आतां वेळ प्रसंगी आमी चेअरपर्सना कडेन मोर्चा व्हरपाची बी तयारी करतले आनी होच विशय आमी डेमोक्रेटीक सेटअपानूच वचचे पडले आनी तेच्या भायर काय कितें करूं शकना आमी. पण आय थिंक पब्लीक सपोर्ट मेळटलो आमकां तुमच्या मार्फत प्रेसा मार्फत आनी तेन्नाच आमी स्ट्रॉंग जावन हँडल करूं शकता. Okay, my second question. Do you think the MLA, the local MLA is interested in the market? I didn't get your point. No, is the local MLA is interested for the welfare of the market? सध्या पळोवपाक गेले His जाल्यार municipality is under him now. So that's why I'm asking you. तो हो प्रश्न आता तेकाच विचारचो पडटलो आमकां. आमचो लोकल MLA तुमकां सपोर्ट आहा तेजो फूल सपोर्ट आसा. आमकां फाटल्या फावटी जेन्ना तुमच्या रिकॉर्डाक आसतले की सीएम सर जेन्ना येयल्ले ट्रेडर्स वेलफेअर बोर्डचे मिटींग जे सिरसाट हॉलान जाले तेन्ना सगळ्या वेपाऱ्यांच्या समोर सीएमान जेन्ना सांगले की आमचे बाजारा खातीर स्पेशल लक्ष दवरून जे जाय ते मेंटेनन्स बी करतले सीएमान सांगल्या उपरांत आमदाराक ते कंपल्शन उरतातूच आनी आमदारानूय कमिटमेंट दिल्लेले की आपूण लक्ष घालतलो म्हणून. सो हांगासर प्रॉब्लम आसा तो म्युनिसिपॅलिटीचे कावन्सिलर्स आसा पळय तेंच्या बद्दल. आय बिलीव कावन्सिलर्स आर नॉट इंटरेस्टेड इन द वेलफेअर ऑफ द मार्केट. माझे तरी म्हणणे अशें आसा कावन्सिलर्स आर नॉट टेकिंग द लीड. आता मागीर तेजो कॅस्केडिंग इफेक्ट आमदाराक बसता तो नक्कीच आसा. तुज्या प्रश्नाचें उत्तरूय तशेंच म्हाका दिसता बरोबर आसा. ना तुमी हेका लागून अशें म्युनिसिपालिटीच्या वचून बरें दारान बी कित्याक बसनात बसून रावपाचें आंदोलनां करपाची ना कितें इतको जर सिरियस इश्यू आसा जाल्यार ते स्टेप घेवकूच जाय न्ही तुमी. तुमचें कांयच आतां पळय कितकीशींच वर्सां जालीं तेच आसा प्रत्येक दिसा प्रत्येक प्रेस कॉन्फरन्स तुमी तेच सांगतात शेवटी आउटकम कांयच ना न्हू. ना आउटकम जातलो आता. नवीन कमिटी आयल्या जितेंद्र फळारी आनी बाकीची यंग टीम आसा आमची हागे डायनेमीक आसा. आयज आमचो पयलो इंट्रोडक्शनचो मॅटर आसलो आनी इंट्रोडक्शन दितना जितेंद्र बाबान आपल्या पद्दतीन तुमकां स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगला. म्हाका दिसता आमी ताका टायम दिवंक जाय 1 म्हयनोभर. त्या हितून तुमकां म्हयन्याभरान तुमकां रिजल्ट्स मेळपाक लागले. So what about the 20 CR, the special grant which came and then there's no sign of it from Mapsa market? It has been n number of years now. 20 CR came down during was announced in the budget of 2018 by our late CM Shri Manohar Parrikar. He had committed it for Mapsa market specifically. He had told in front of the full market shopkeeper that it will be spent only for the market. Then after
there was another allotment under G Suda. What we I am a member of the G Suda also. There was a commitment that around 12.5 crore was supposed to be spent. But if you have, some of your press media has taken a bite from one councillor, Ashirwad Porjoekar, it went viral actually. There he mentioned that 12.5 crore rupees spending is a big amount, and it won't be. They are expecting that renovation or repair work should be at least for 30 years. So that shows that they are not having the knowledge of what is required to be done. 12.5 crore rupees was nothing, but it is just roads and some maintenance work. It was over for that purpose. But they didn't allow it. I think the council didn't give a NOC. That's a specific point. They were supposed to give a NOC to G Suda. They didn't give it. So again, the intention of the council is wrong. That is what we can tell in terms of. I mean, they are on record in one of your channel. They have specifically told. Thank you. They, see, now the election for municipality elections are coming nearby in a year's time. Why don't you all float a panel, market committee panel? We are business community at this platform. So market merchants are not aligned to any political party per se. Individually, many people will have their own allegiance to any political party. That is the part. But when we are on a merchant platform, we are for the merchant community exclusively. We are not interested in that type of. We have set up an example in the past. Let us not narrate on that, but we are not using this platform for any political mileage. Yes, thank you.